आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। स्ट्रीट लायट उबारपाक आनी दुरुस्ती करपा खातीर दर एका मतदारसंघात वीज खात्याक एक स्काय लिफ्ट गाडी दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या। बुधवारा मंत्रालयांतल्या वीज खात्या वतीन 8 स्काय लिफ्ट आनी 12 क्रेनीचें उक्तावण जालें। ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, आमदार जिजीत आरोलकार, मुखेल वीज अभियंता स्टीफन फर्नांदेस आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। सरकारान ह्या गाडयां खातीर एक पसून पयसो खर्च करूं ना। गाडयांची 5 वर्सां खातीर देखरेख आनी दुरुस्ती कंत्राटदार करतले। कंत्राटदाराक 5 वर्सां खातीर 114 कोटी रुपया भाड्याच्या रुपान दितले। फाटल्या 5 वर्सांत सरकारान फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून वीज खात्यान गुंतवणूक केल्या। लायनमॅनाक दुरुस्ती वा हेर कामां करपाक खांब्याचेर चडचें पडटा। अशें करतना लायनमॅनाक शॉक येवपाची शक्यताय आसता। हाचे आदीं शॉक येवपी 2-3 घडणुको घडल्यात। देखून तांचो जीव वाटावपाक स्काय लिफ्ट घेवपाचो निर्णय घेतलो। स्काय लिफ्ट आनी क्रेनींत वेगळो बॉक्स आशिल्ल्यान लायनमॅनाक चड सुरक्षा मेळटली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। स्काय लिफ्ट घेवपाचो प्रस्ताव 2022 सावन प्रलंबीत आशिल्लो। वीज खात्यान स्वता गाडयो विकत्यो घेतिल्ल्यो जाल्यार खूब खर्च येवपाचो। त्या भायर देखरेख आनी दुरुस्तीचो वेगळो खर्च जाता आशिल्लो। हाका लागून कंत्राटदाराचो पर्याय वेंचून काडलो। पुराय काम त्या कंत्राटदाराचें आशिल्ल्यान त्याच दिसा काम पुराय करप सक्तीचें आसा। चवथी पयली स्ट्रीट लायटीच्या दुरुस्तीची कामां पुराय जातलीं अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें। केंद्रीय संरक्षण मंत्रालय गोंयांत डिसेंबर वा जानेर म्हयन्यांत 3 दिसांचें नो योर आर्मी प्रदर्शन आयोजीत करतले अशें रक्षा राज्यमंत्री संजय सेठ हांणी सांगलां। गोंयच्या तरणाट्यांनी भारतीय सेनेंत तांचें करियर घडोवचें अशें आवाहनूय तांणी ह्या वेळार केलें। तशेंच गोंयांत सैनीक स्कूल स्थापन करपाचो यत्न केला अशें संजय सेठ हांणी म्हळां। जाल्यार देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यांत ज्या गोंयकारांनी योगदान आनी बलिदान दिलां तांचें लेखी डॉक्युमेंटेशन आसपाक जाय अशें मत बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकार हांणी उक्तायलां। तशेंच सरकारी नोकरेक इत्सूक आशिल्ल्या उमेदवारांनी देशाच्या लश्कर सेवेंत कमीत कमी 2 वर्सां प्रशिक्षण घेवप बंधनकारक करपाक जाय अशें मत आर्लेकार हांणी व्यक्त केलां। ते चैतन्य प्रतिश्ठानाच्या गोंय फांट्यान काल पणजे कला अकादमीन आयोजीत एक राखी सैनिका खातीर ह्या कार्यावळीचे उक्तावणा वेळार उलयताले। अंदू ह्या उपक्रमाचें 11वें वर्स। ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरें रक्षा राज्यमंत्री संजय सेठ, जाल्यार मानाचे सोयरें TJSP बँकेचे अध्यक्ष शरद गांगल आनी बिहार राज्याचे राज्यपाल तशेंच चैतन्य प्रतिश्ठानाचे अध्यक्ष राजेंद्र आर्लेकार हाजीर आशिल्ले। फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरा वतीन नाट्य तंत्र कौशल कार्यशाळा आयोजीत केल्या। ही कार्यशाळा माचयेर प्रकाश आनी माचयेची रचना अशा 2 विभागांनी जातली। ही कार्यशाळा 24 आनी 25 ऑगस्टाक जातली। तशेंच 31 ऑगस्ट आनी 1 सप्टेंबराक ही कार्यशाळा जातली। शेनवारा सांजवेळा 4 ते 6 मेरेन आनी आयतारा सकाळीं 10 ते सांजवेळा 4 मेरेन कार्यशाळा जातली। दोन्ही गटांत दरेकी 30 अर्जदारांक पयली येवपी पयली तत्वाचेर प्राधान्य दितले। कार्यशाळे खातीर प्रवेश फॉर्म कला मंदिर कार्यालयात उपलब्ध आसा। अर्ज घेवपाची निमाणी तारीख 22 ऑगस्ट मेरेन आसतली आनी चड म्हायती खातीर कला मंदिरा कडेन संपर्क सादचो अशें कळीत केलां। देशभरांत फाल्यां पयलो राष्ट्रीय अंतराळ दीस 2024 मनयतले। फाटल्या वर्सा ह्या दिसा चंद्रयान-3 मिशनाच्या विक्रम लँडरान चंद्राच्या पृष्ठभागाचेर सॉफ्ट लँडिंग केल्लें। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू नवी दिल्लीन भारत मंडपामान मुखेल कार्यावळीचें उक्तावण करतल्यो। अंदूच्या महोत्सवाचो विशय आसा चंद्राक स्पर्श करतना जिणेक स्पर्श करप, भारताची अंतरिक्ष गाथा। हो विशय अवकाश संशोधनाचो समाज आनी तंत्रज्ञानाचेर जावपी सखोल प्रभावाचेर भर दिता। काल नवी दिल्लीन पत्रकार परिशदेंत उलयतना अंतरिक्ष राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें, हो पयलो राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस फक्त उत्सवाचो दीस न्हय तर चिंतन, आत्मनिरीक्षण, फुडारा खातीर नियोजनाचो दीस। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।